स्तोत्र 1. कोऱ्या सुखाची वाट. जो मनीस नस्त्याची बूद घेवन चलना वो पातक्याच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाता बसना तो कोरेंच बागी. सर्वेस्पोराच्या उपदेशाचेर ताचो संतोस, दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसता. व्हांवत्या वालाचे देगेक लायिल्ल्या रुखाक काळा परमणे जातात फळां आनी कदींच बावून पडनात ताचीं पानां. असल्या रुखा वरी तो मनीस, सगल्यो ताच्यो करण्यो सुफळ. पूण नश्ट्या मनशाचें दुबावीन अशें न्हय. ते कोण जाणय, वाऱ्यान उबून वेता तसलें पळ. जोडट्याच्या दिसा नश्ट्या मनशाक आसचो ना तारो, बऱ्या मनशां बराबर पातक्यांक मेळचो ना जागो. स्तोत्र 2. सर्वेस्परान मागलेलो राजा. राष्ट्रां कित्याक चाळवतात, कित्याक ह्यो परजा बेश्ट्यो गुणगुणटात कुणकुणटात? सर्वेस्पराचेर आनी ताणें मागलेल्यांचेर प्रितुमेचे राजा उप्रासतात, कुंवर गुडमेल करतात. येयात रे, आमकां घातलेल्यो सांखळी तोडुया, ताचें जूम मोडून उडोवया. स्वर्गार शिवासनार बसून आसा तो तांकां हांसता. सर्वेस्पोर ताच्यो किडण्यो करता. मागीर रागाभरीत जावन तो तांकां धपकायता. ताचो क्रोध पेट्टा आनी ते कांपतात. सियोन म्हज्या पवित्र पर्वतार हांवेंच म्हज्या राजाक मागला. सर्वेस्पराचो निर्णय हांव परगट्टलो. सर्वेस्परान म्हाका सांगलां, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. फकत माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजें दायज करून दितलो. शेकानशेक सगली प्रितूम तुजे आदीं करतलो. लोखंडाचे बेटकाटीन तूं ताची पदवी मोडटलोय, कुंबाराच्या मोडक्या भाशेन ताची पूद करतलोय. आतां राजानो समजून घेयात, सर्वेस्पराच्या राजकारभारानो चोत्रायेन चलात, सर्वेस्पराची सेवा करात, ताचें बेंक दवरात आनी तरतरून ताका पांयां पडात, नाजाल्यार ताचो क्रोध चडून तुमी मरशात, कारण ताचो राग सोद करून पेट्टा. ताका शेरोना येतात तीं सगलीं सुभागी. स्तोत्र 3. दुमाळ्या मोदें प्रमाणीक मनशाचें सकाळचें मागणें. खूब खूब सर्वेस्परा जाल्यात म्हजे दुस्मान, म्हजे विरुद्ध उप्रासतात ते अदीक अदीक चडटात. कितलो लोक म्हजे विशीं म्हणटा, ताच्या देवाचो ताका आदार ना. पूण सर्वेस्परा, म्हजो जीव राखूंक तूंच म्हजो धाल, तूं म्हज्या जैताचो प्रकाश, तूंच म्हजी तकली उबारून दवरताय. सर्वेस्पराक हांव व्हडल्यान उलो मारतां, आपल्या पवित्र पर्वतार तावन तो जाप दिता. देखून आड पडटा, सुस्त न्हिदता आनी उठ्ठा, कित्याक सर्वेस्पोर म्हाका सांबाळटा. हजारांनी लोक म्हाका आतां वेदो घालून तरी हांव ताका भियेना. उठ सर्वेस्परा, म्हाका निवार, म्हज्या देवा, म्हज्या दुस्मानाचें तोंड फोडटाय आनी नश्ट्याचे दांत मोडटाय तो तूंच. सर्वेस्परा, आमच्या तारोका, तुजे पोरजेचेर तुजो उजवाड घाल. स्तोत्र चवथें. रातचें मागणें. हांव उलो मारतां त्या वेळा म्हाका जाप दी नितीच्या देवा. आकांतांतसून तूं म्हाका सोडयताय. कालकूत कर, म्हजें मागणें आयकून घे. केन्ना पुरयान मनशानो तुमचीं काळजां दारून उरतलीं? केन्ना पुरयान पोलक्या वस्तूंचो तुमी मोग करून रावतल्यात आनी लोटका फाटल्यान धांवतल्यात? हें मात जाणो जायात, आपूण मोग करता ताचे खातीर सर्वेस्पोर विस्मितां करता. हांवें ताका उलो मारल्यार पुरो, तो म्हाका आयकता. ताची भिरांत दवरात, पातक करूं नाकात. समाधानान नियाळ करून तुमची रात काडात. देवाक मानतात तसले यत्न भेटयात आनी सर्वेस्पोराचेर विस्वास दवरात. जायतीं जाणां म्हणटात, कोण आमकां सूख दीत? तुज्या मुखामळाचो पोरजोड आमचेर फांकय सर्वेस्पोरा. गोवाचे कोंडे आनी सोऱ्याचे कोळशे हेरांगेर भरलेले आसतात, पूण ताच्याहून व्हड संतोस भरलाय तुवें म्हज्या काळजांत. शांतीन हांव आड पडटां आनी रोखडीच म्हाका न्हीद पडटा, कित्याक एकलोच तूं सर्वेस्पोरा म्हाका हुस्क्या वीण थीर करताय. स्तोत्र पांचवें. सकाळचें मागणें. म्हज्या उतराक कान दी सर्वेस्पोरा, म्हजें रुदन आयकून घे. तुका उलो मारता, म्हाका चीट दी. म्हज्या राया, म्हज्या देवा, तुकाच हांव प्रार्थना करतां सर्वेस्पोरा, कित्याक सकाळच्या वेळार तूं म्हाका आयकताय. देखून सकाळीं म्हजी मागणी तुजे मुखार घालता आनी तुजेर दोळे लावन रावता. वायटाचो मोग करपी देव तूं न्हय, नश्ट्यांक तूं लागीं घेनाय. गर्विश्ट मनशांक तुजे मुखार बडाय करूंक तांक ना. अनीत करतल्यांक तूं विटेताय, फोटकिऱ्यांचो तूं नाश करताय. रोगताक ताणेल्ल्या आनी लोटीक मनशाचो सर्वेस्पोराक कांटाळो येता. पूण म्हाका तुज्या व्हडा मोगान तुज्या घरांत भितर सरूंक मेळ्ळां. भक्तीन तुका वंदून तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी पडून नमन करता. दुस्मान म्हाका दोडव्याक रावल्यात देखून म्हाका चलय सर्वेस्पोरा. तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान तुजी वाट म्हजे मुखार निवळ कर. तांच्या तोंडांतल्या उतरांचेर पातयेवंकूच नजो. ताचें काळीज दुसऱ्यांचो घात येवजीत आसा. उक्त्या फोंडा सारको तांचो गलो, पूण ताचीं उतरां मोनवा सारकीं गोड. ते गुन्यांवकार म्हूण ताचेर निवाडो मार. देवा, तांच्यो नाडबुद्दी फिसकटून वचूं दी. ताच्या गुन्यांवाचो हिशोबूच ना. तुजेर ते कळपळ्यात, देखून तुज्या मुखावेले तांकां धांवडाय. पूण जांकां तुज्या गोपांत शेरणां घेताय तांकां सगल्यांक संतोस संतोसाचे उल्हास सदांकाल. तूं तांकां आसरो दिताय देखून तुजे भक्त तुजे सवे संतोसान मुरगट्टात. प्रमाणीक मनशाक सर्वेस्पोरा तूंच आशिर्वाद दिताय. दादल्या वरी तुजें बरेपण तांकां राखता आनी सांबाळटा. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार.